Hi everybody. Thank you for all coming. We have good number at least for a start. We had also bigger numbers earlier. And there are more people who will be joining after some time. They're coming from top. Okay? With the MLA. There was some miscommunication. Somebody said 6:30, he said 6 o'clock. So here we are gathered today to stop this massive environmental destruction that is taking place here, right behind you. And also at Grand Height, where they've been encroaching into on the beach area, inch by inch or meter by meter. We need to push them back and tell them go to their original place, and they cannot encroach on the public space in the beach area. So these are the two issues. One is the massive destruction of environment taking place right here. This is the ground zero of Bamboli. This is so much of destruction that even this place can collapse road and cave in. It's so dangerous. And they don't care. They don't care for the law. They don't care for the people. They don't care for the environment. They don't care for our water resources. They don't care for our motherland. They don't care for the land. They don't care for anybody. What they're interested is money. Okay? They want to buy everybody. They can't buy me, of course. They bought the politicians, they bought the bureaucrats. So we are here now to assert our right to protect our land, our right to defend our natural resources. This is our asset. The land is our asset, not to destroy. This is our land, belongs to the people here. Nobody has a right to destroy it. Because they are destroying it, we are here to defend it. Yes. Yes? Are you ready to fight? Yes. Ah, that's the spirit. I want louder voice. Are you ready to fight? Yes. That's the spirit. Now, our battle has just started. We have tried all possible means, the most civilized means of giving written representations. I have given, Professor Ramrao Wagh is here, he has given, Maya D'Souza is here, she has given. People have given in writing complaints, no reply, no response. Department of Environment and Climate Change, instead of acting on the environmental damage, they are saying there is no CRZ violation. They sent me a letter. Yesterday I received a letter after 2 months of sleeping that there is no CRZ. I never complained about CRZ. What I complained was destruction of the environment. You destroyed the earth. You destroyed the aquifers. You destroyed the groundwater. The entire catchment area of the spring. And they are not bothered about it. And this is given in black and white. Coastal regulatory zone. We are not complaining about coastal regulatory zone violation. What we have complained is environmental violation. Jenna zoning, I'll just explain for who don't understand English. Jenna आमची गोंयची जमीन हे काबार करूंक सोदता. गोंयकार काबार करूंक सोदता. गोंयचे गोंयकारपण आमी आयज उठल्या सांबाळपाक आमचें गोंय. समजलें न्ही? हे दर्या देगेर पळयल्यार if you see the coastal area, 90% of the coastal fisher folk land has been grabbed. They just encroach and grab it. They push the fishermen so badly out at Naushi, they have hardly any place to keep their boats. So we are here to defend the rights of the locals, the fisher people who have been traditionally fishing there for thousands of years. This Delhi builder comes and overnight takes over. Like we are like become a colony of Delhi today. Yeah? So we don't want to be a colony of Delhi. We refuse. We will rule by people's will. Rule has to be by people's will through democratic process, not by going by money bags. Right now the government is going by who's giving them money. We are not going to give them money. We can't afford to buy. So our only solution is people's power. Exactly. We fight with people's power. We need numbers. Today we are 50 or 100. Tomorrow will be 50,000. Exactly. So the movement has started. More people will join now. Hundreds of people more are going to join us. So we have to continue our struggle until we get justice. Right now we don't have justice. Am I right? Yes. So we have to get justice. We have to assert our rights.
We have to protect the environment. We have to protect our land. Nobody can abuse and destroy our land. Right now what is happening is complete abuse of power. Because Worldwide Resort thinks they are above law. We know, we've got a recording. That whole night the work is going on. Daytime they're showing there is nothing, nighttime full light. But our demand is to remove the entire cement what is put inside and restore this land to the original state. Whatever soil they have taken out, they have to restore. They have to deploy, we have put in writing that they have to deploy environmental restoration experts to restore this land. The same thing with Grand Height. They have to restore the beach without the use of heavy machinery, because that's a rich and fertile ground of beach crabs and window pane oysters besides other fishes. So the Grand Height, who's behaved very irresponsible manner, has to restore that without use of heavy machinery, because use of machinery will further destroy the beach. So you can keep your machinery in your property inside Grand Height and use the cranes, use human labor and lift it up, all the debris, and get back to your original place. You get out of the beach. Beach is a public space, not for private profits. So entire beach, entire Goa, wherever there are beaches are for public use, and every citizen, every resident of this state has a right to access the beach. Is there a banner poster there saying that beach access? Here it is. Free or traditional pathways. Here it is on my right. Free or traditional pathways and Bambolim beach access. So this is our right. These are our rights. Nobody can stop it. Taj was the first hotel in Singeri to stop the beach access. We fought and we won. Second was Siddharthi Goa. We fought and we won. Now third, we are going to ensure that this beach is cleaned up properly and restored, so that beach crabs can come again, window pane oysters can come again, and this breeding ground of other fishes is restored back to its original state. You agree? Yes. Okay, now I request Professor Ramrao Work to say a few words. He's been very passionate. Hayat is not a CRZ violation. It's a violation. It is a Yeah. CRZ. I'm talking worldwide. I'm talking worldwide. It is a- Yeah, I'm talking worldwide. It's not. This is not, but what Hayat is doing is definitely. First of all, let me welcome on behalf of Santanre residents, all of you who have come here. The place where I stand, if I look at the top, you can see that some water tank being built up. All those hilltops are right now under development. Behind me, there is a massive IB school which has come up by the same management, which also you can see from here where is the access for that. It is being advertised, full page ads have come, but can you see any access here? The access is directly on the third floor of that school from this main road right now. And it is a IB school. Imagine what is IB school. You all must be knowing that. Just behind you, as we said, if you see that devastation last 4 or 5 months since Avirtin and other group, they in fact made us aware of this. We have been fighting together on this issue. It's a horrible state of development. Over there again, as Avirtin said, there is a coastal zone violation which again we are fighting. So if I see Bambolim as a typical example of what is going wrong in entire Goa, and it is all happening together. It is, I just mentioned few, right from there to near Grand Hyatt and behind Grand Hyatt, this everything is being now destroyed. The place where we are standing is actually a road, and the place behind you is also a part of the road. Somehow mysteriously this has been changed and the road has been shifted this side to make way for this development, and this is actually a, somehow I don't know how it was made settlement earlier. Recently they claim that it was converted to commercial zone and then that 8-floor hotel is being built here. That is how. So actually legally I think still it is not done as a commercial zone, but people are also not aware and they are doing all sort of development.
So imagine 8th-floor hotel coming up just where you are standing now. This cross was saved because locals opposed, and that's how now a small portion has been kept only for this cross. But if you see this, where is the road afterwards? And imagine 8th-floor hotel operating here, and not only hotel, it's a casino. So behind this, one of the Goa's biggest development colony, Aldiadi Goa, is there. Many of you must be also having some or the other friends, or you might be also staying there. They have also come here to stay in with nature, in peace, and all those things. But now if you see, the remaining spaces are also being taken over and things are getting destroyed. Nobody will have peace of mind, not the new residents who have come here, nor the old villagers. The houses which you see here were all staying in all these areas. They have been shifted there. They have been promised that, okay, we'll give you some other built house, land, we'll give you some job, we'll give you some taxi permit over here. And now they are also on the verge of destruction, because again they will claim that this is part of the road, they have to be demolished. So this we had expressed some 15 days back. We had met here some of the villagers, we had a press conference here, we had expressed that fear. Don't worry that villagers are not coming forward. We meet them, some of them are also here with us. Some of them may not come because there are certain let's say constraints which prohibit them. But your support and your presence will give them confidence. Many of them are not used to a way of say protest or a way of say expressing their dissent, and slowly they will come to terms. We need to understand, as a local politician, I also know what it takes. When we fought against Marina, we knew how difficult it was. Still people join, and I think there has to be certain, like say, phases through which this agitation, through this movement go, and people will join. Fortunately, the local MLA is also fighting tooth and nail with all of us. It was good that Avritin and others, they met him, they made him aware of all these issues, and we have a lot of information. But problem is government is not acting. Government is hand in glove, and that's why we have to awaken the government's inactive departments or people who are hand in glove. So today's protest, I think, is a means for that, and we are following up many matters. Maybe it is many times difficult for us to do all those things, but I think these last 3-4 months, like say, actions which we have taken have really shaken them. Like last night they were trying to do, there was a video which was I think published, they were trying to put some base I think over here. So they are doing things on war footing. I had filed a complaint against one of the construction which is coming up just next to water tank. They have done wrong calculation of slope, TCP. Actually it is slopey, but they have applied a different way of measurement, and they have shown that it is not no development slope, and given them permission. We have given that with proof to town planning department. Till now they have not taken any action on that, and the work is going on war footing. All the next spaces are also going on. So right from sea, from the river side, the estuarine side to the hillside, this is the only story of devastation which is happening. And good that you all have come today evening, and I think this particular small step which you all are going to take will awaken the locals, will awaken the panchayat, because panchayat is also hand in glove in this. I'm sorry to say that, but entire panchayat is operated by the same corporate. They decide who should be the panch, who should be the sarpanch. This is the story of Kurka Bamboli village. Tomorrow there is a Gram Sabha. I have challenged people, I have informed everybody, go and storm the Gram Sabha meeting, ask. But unfortunately very few people attend Gram Sabhas, hardly 5 or 6, and I don't know tomorrow, although we have sent messages to everybody, but people don't have guts, people don't come forward. But I think we have to be patient. What time And is it? what is it? Gram Sabha. Tomorrow it is at 10:30. Please attend the Gram Sabha, And- assert your right, Yeah. and question them. 10:30 a.m. The location of the Gram Sabha, Village cannot attend. Huh? they can just stay outside and They attend. all voters. Some of them are voters, so they can go. I think posted that message. It is at Gawali Mola Government Primary School. It is other end.
In fact, it is not only Bambolim, this village is doomed. Kurka part, also there are a lot of mega projects happening. And Gawali Mola, which actually houses the largest private forest in Tiswadi, I think, is also going to be, like say, destroyed. They have given development permission, including a private university. Already the Sharda school which has come up there, that entire area is part of this village. So you can imagine the reach of this village. Right from here it goes up to Old Goa. It touches Old Goa. And over there the hills are also getting destroyed. So these questions somebody has to ask. Somebody has to get these answers. Panchayat has to be aware of this. And they say, no, we don't know. TCP has given permission. TCP says we don't know. CRZ has given permission. So whom to ask? Environment impact assessment, again there's a problem. So these are all issues, and I think your presence, whether we speak or no, your just presence itself is great for all of us. Let this, we will make it viral that okay, these people have come from all over Goa for your villages. Now come forward, and I think at least through that there might be some awakening. Once again, I thank on behalf of locals over here, and let us hope better sense prevails and companies, government take care in giving these permissions when they are doing any of this so-called development. Thank you. Thank you. Did you know that Bamoli, Kurka, Talauli Panchayat area has the highest number of springs? There are 15 notified springs. Huh? I'm talking only notified. No other village Panchayat has as many springs as this place we are standing. It is not only rich in forest, mountains, hills, but also rich. For thousands of years, the water has been restored in the ground. For thousands of years. And these guys are destroying overnight. They're puncturing already 5 acres of the Panchayat over here. Sorry. And government is doing nothing. We complained to the water resource department. You know what is the fine imposed on them? Just 5,000 rupees. 5,000 rupees is the price they pay for destroying the water of Goa. Such a shame. Shame. So, these acts of violation, destruction of environment is possible because of connivance of our own government officials and politicians. This nexus was TCP, WRD, Government of Goa, Panchayat is enabling the destruction of Goa. Is there anyone who wants to speak? Anyone interested in speaking? Anybody else? कोणा उलोवपाक जाय? दोन उतरां उलोवंक जाय? Albertine बोले तो. Let's give a perspective. Albertine. So now we are waiting the for other them. people who are there on top, they are coming down, they are marching down. Where they are reached? They are coming down. Where are they? Where? Ashes up there. Huh? Is that the is Yeah, the so up his there? phone is being handled by some staff, and he's not responding. He said he's organizing march. So save Bambolim. Save our villages, save Goa. Save our beaches. Save Goa. Slow, yeah. We'll go slow. We'll let them come. No to private beaches. Yeah. No to private beaches. No to. Private beaches. No to. Private beaches. No to. Private beaches. Private beaches. कोकणी येता कोकणी Oh yeah. आमचं बीच आमका जाय. जिंकल्या बगर सोडचे ना Okay, start. सोडचे ना रे सोडचे ना जिंकल्या बगर सोडचे ना. सोडचे ना रे सोडचे ना जिंकल्या बगर सोडचे ना. सोडचे ना रे सोडचे ना जिंकल्या बगर सोडचे ना. सोडचे ना रे सोडचे ना जिंकल्या बगर सोडचे ना. सोडचे ना रे सोडचे ना जिंकल्या बगर सोडचे ना. सोडचे ना रे सोडचे ना जिंकल्या बगर सोडचे ना. Next look. आमचं बीच आमका जाय. Okay, yeah. Start. आमची प्राय Start beach over. Casino आमका बीच नाही. जाय.
आमची बीच आमका जाय. आमचो बीच आमका जाय. आमची बीच आमका जाय. आमची बाबोली बीच आमका जाय. आमका जाय. सोडचे ना रे सोडचे ना जिंकले वार सोडचे ना. सोडचे ना रे सोडचे ना Is this the way to the beach? No, ahead. सोडचे ना रे सोडचे ना Near your home. सोडचे ना रे सोडचे ना Wait, wait, wait. सोडचे ना. सोडचे ना रे सोडचे ना सोडचे ना रे सोडचे ना जिंकले बगर सोडचे ना. सोडचे ना रे सोडचे ना जिंकले बगर सोडचे ना. सोडचे ना रे सोडचे ना जिंकले बगर सोडचे ना. We want Baboli beach. We want Baboli beach. We want Baboli Beach. We want Baboli Beach. Something on the water resources. Yeah, okay, we'll get water. So there. next time you come prepared, Mr. Wag, For water. with all the slogans. Slogans. आमका जाय This आमका is जाय fun, man. Yeah. आमका जाय आमका जाय तुझीकडे आमका जाय आमका जाय आमका जाय आमका जाय ए सरकार कोणाचो ओ सरकार कोणाचो सरकार चोरांचो ओ सरकार कोणाचो अरे गोसलो माया गोसलो आमच्यो जोऱ्यो आमच्यो जोऱ्यो आमच्यो जोऱ्यो आमच्यो जोऱ्यो आमची प्राय आमची प्राय आमचे मामोली आमचे मामोली आमचे मामोली चार आण्याची सुपारी That's a nice one. There are regular ones. Then another one used to be. Then it was another one we used to have when Pratap was the CM. Pratap, Kodel Sol, Rostador. What? Kodel Sol, Rostador. That's a nice one. रस्तो सामको नाही का आमचे बामोली आमचे बामोली आमचे बाबोली आमचे गोय आमचे गोय आमच्यो प्रायो आमच्यो जोऱ्यो आमच्यो जोऱ्यो आमच्यो जोऱ्यो Okay, we'll wait here for one minute. Maya. wait here, he's asking us to wait. Yeah, one photo from here. Grand height. Yeah, this is who we're fighting. This is the hotel. destroying our beach Yes. Amkazai, Amcho Zoro, Amkazai. Yes. Come on, let's make a noise. आमका जाय आमच्यो आमका जाय आमची बामोली बीच आमका जाय आमका जाय Baboli Beach, Amkazai. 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 सोडचे ना रे सोडचे ना Amkazai Sorchena. सोडचे ना ना सोडचे ना Say loudly. Jikle Bagar Sorchena. Again, this is a nice one. please have water Huh? Yeah, hydrate here. What? इधर लाओ We will wait for 2 minutes here and then go. Yeah? Because they are also coming. The group is coming and joining us. 1, 2, 3, 4. Amkanaka. Casino Sarkar, Amkanaka. Amkanaka. Casino Sarkar, Amkanaka. Casino Sarkar, Amkanaka. Amka naka. Casino Sarkar, Amkanaka. Amka naka. Casino Sarkar, Amkanaka. Come on, louder, please. Amka naka. Casino Sarkar, Amkanaka. Amka naka. Casino Sarkar, Amkanaka. Amka naka. Casino Sarkar, Amkanaka. हे राज कोणाचे Ye Raj Soranche. हे राज कोणाचे Ye Raj Soranche. हे राज कोणाचे Ye Raj Soranche. सोडचे ना रे सोडचे ना Jikle Bagar Sorchena. सोडचे ना रे सोडचे ना Jikle Bagar Sorchena. सोडचे ना रे सोडचे ना Jikle Bagar Sorchena.
They've taken so many. Are Sorgina! Chikle Bogor Sorchina. Hayat Zara Zao! Ami They are coming. Sorgina! Jikle Bogor Sorgina! Girish Burkar supporters are coming, joining us here. Oh yeah, it's good. Yeah. Why are they taking so long? What are they doing? Stop construction. And he's pointing at the hotel. Show. Pointing at the hotel which is responsible for this. That's Is anyone going to take a picture and send it to me? Yes. Hold this way. Hold this and here. Hold it, You're hold blocking it the. straight, okay? Hold it it straight. I'll light it up so that everybody can see what Veda's done. See this young Wow. boy. How young are you? How brave. You want to tell your name. Youths are not coming on road and Wait. What a shame. See His this young name boy is has come for a Ved. protest. And this is made his own poster. Huh? This is his own. He did it himself. wow. He's trying to say, blaming the cutting of tree on the hotel. That is trying to express that way. See the way of He's saying expressing. tree has Whatever been coming cut in- by the hotel, which is very He's bad. saying no to this. Stop. It's on. Okay, I will. Excuse me. I just explain briefly what happened to Bambolim Beach Yeah. and Grand Height. Yeah. So, what I'm trying to explain is one of our struggle is against Grand Height for destroying the beach by allowing the retaining wall to fall. First of all, they have encroached on the beach. Then they want to further encroach. So what they do is, when a small portion had fallen, they were supposed to repair it. Yeah. They had a repair permission in 2021. For 4 years, they did nothing. After 4 years, after allowing the wall to fall, they spread all the debris on the beach and destroyed the entire nesting site of beach crabs and window pane oysters. Completely destroyed. They deployed 2 bulldozers. Senseless. If you have common sense and you know the eco-sensitive value of this beach and the beach crabs and nesting site, nobody is going to use bulldozer and destroy it. This is the most destructive. So we have given a written representation. I have given, Professor Ramrao Wagh has given a written representation to the Department of Environment, Goa Coastal Zone Management Authority, to initiate action against, penalize these people. That they should be penalized and made to restore the beach to the original state. They must also, this hotel also must go back to the original line. They have, you see, if you go in the high tide, if you go on Bambolim Beach, you cannot walk. You know, there is no beach in Goa where you can't walk when there is high tide. This is one of the few places where there is encroachment and you can't walk because the hotel is encroached on the beach. So they must go back to the original state, and we have got all the photos. Google Earth is very clear which year they encroached, what they did. So they have a history of violating all environmental laws. And now they're doing it, they're going worse. Yeah. They're getting worse. So they're getting away with crime. Yeah. So it's like we got money power, we can do anything. So we went and filed a complaint, and on the 23rd there was a hearing wherein the GCZMA, we asked the GCZMA not to allow them with the work, retaining wall, and no pouring of concrete. Concrete is the most destructive material. Hello, please. Just 1 minute. The concrete is the most destructive material for our earth. Yes. So we have told them no use of concrete. They have to use eco-friendly material, and first of all they have to go back to the original state. They have to go behind, leave the space for people to move on the beach. Because if you see there, you can clearly see the encroachment. Just because nobody questioned them, they get away with crime. This is land grabbing. This is public grabbing of public space. They can't do it. Because of the silence of the people, they have been taking advantage. They think they can do anything and go and get away with crime. And now we are telling them, you cannot do this. You restore the beach to the original state. Deploy experts, environmental restoration experts. They must deploy and get this beach restored to the original place, what it was before. Are you ready? Do you agree with this? Yes. I can't hear you. Yes. Okay. Great. So they have to restore back this place so that we get back the beach crabs, we get back the window pane oysters, and we get back all the fishes that are
breeding there in that area. It is a rich breeding ground. Got it? Exactly. So we want this area to be restored. We should actually also do a thing where we are telling the tourists that If they don't follow the rules, please, please close down. yes. Any hotel keeps violating the law, the hotel has to be shut down. And There's we no other also solution. appeal to the tourists to boycott them, Because not to use this place. these are repeat offenders, these are serial criminals. The shameless people. Yeah, they have no shame. They only adore money. They only adore money, profits at the cost of our environment, at the cost of our land, at the cost of our beautiful pristine beaches. They have destroyed everything. So we have to ensure that our land is restored back to the original state. Our beach is restored to the original state. So the next project should be over here, higher, for them to move Yeah, back. yeah. So now we are going to march to the beach. Yeah, we are going to the beach now. I don't know if they're coming. No, they will come, but where they have reached, I don't know. तुझो अंकल थंय आशिल्लो आमचो हय अंकल थंय आशिल्लो दिसता सोड चेना रे सोड चेना शिकल्या बगर सोडचे सोड चेना रे सोड चेना सोड चेना रे सोड चेना सोड चेना रे सोड चेना सोड चेना चल अशें बिचेर कम पुढे या Kindly please everyone, please make only 2 please. No, I was looking out for you. सोड चेना रे सोड चेना शिकल्या बगर सोडचे सोड चेना रे सोड चेना ओ सरकार कोणाचो कस्तोरांचो ओ सरकार कोणाचो ओ सरकार कोणाचो चार जाणांची आमका नाका आमका नाका आमका नाका आमका जाय आमका जाय आमका जाय आमचे बाबोली आमकां जाय आमचे उदक आमका जाय चार जाणांची सुपारी गोवा सरकार भिकारी हा मेगा प्रोजेक्ट आमका नाका मेगा प्रोजेक्ट आमका नाका आमचे गांव आमका जाय It called everyone there though. People were getting restless, so I moved. They were getting restless, waiting in one place. Mega project आमका नाका. विलेज गोंयकारांनी खंय म्हटल्यार राखून दवरली. हांगा नुस्तेकार भाव हांगा सगळो फिशर फोक्स लोक आसा. फिशर फोक्सान ही जी विलेज आसा ती घडयल्ली आनी ती फुडें येयल्ली. आनी आतां कितें जालां आतां हांगा व्हडली व्हडली हॉटेलां येयल्या व्हडल्यो व्हडल्यो कन्स्ट्रक्शन लॉबी येयल्ली आसा आनी ह्यो लॉबी जाय तश्यो म्हटल्यार पयशांचो अंदाधुंदी करता आनी ह्या सगळ्या डिपार्टमेंटाक विकते घेता. हांव हें एलिगेशन करता कित्याक ह्या डिपार्टमेंटान सगळ्यांनी कांयच म्हटल्यार हांकां अप्रुवला पासून दिता आसतना ते वचोन सायटीक खंयना त्या हेका तेंच्यांनी सायट इन्स्पेक्शन केलां म्हणटा तेची डेट आनी टायमूच ना म्हटल्यार केन्ना तेंच्यांनी केलां सायट इन्स्पेक्शन तें पासून खबर म्हणून तेंकां ऑफिसान वचोन सायनी मारता. हे टोटल इनलिगल आसा आनी टोटल इनलिगल हाका परमिशन दिता सारकें एनवायरमेंट
कसो एनवायरमेंट कसो दवरपाचो आनी कशे रुल्स आसा ते रुल्सा प्रमाणे कांयच ना. तो हो एक तसोच व्हडलो प्रोजेक्ट आसा आनी अशे आनी कितलेशे प्रोजेक्ट वयर तुमी पळयता आसतलो एनडीझेडाचेर तेंच्यांनी अप्रुवलां दिल्ली आसा आनी पंचायत दोळे बंद करून सायन मारता. कितें म्हणटा आमकां टीसीपीन टेक्निकल क्लियरन्स दिल्या. कशी दिल्या ही पंचायत वचून पळोवंक जाय सायडीचेर. मात ह्या सायडीर मातूय पळयना ते फक्त आपणाची कितें आसा बॉल्सां पळयता कशी भरतली काय म्हणून. अशें आनी फुडें प्रोजेक्ट आसा तेय दाखयता आमी. Whenever someone is speaking now, food, keep them mic. Okay. We'll get a push. That's why I stood closely. You stand close to them. Yeah, they stood to him, close to Suresh. मेगा प्रोजेक्ट बंद करा. मेगा प्रोजेक्ट बंद करा. मेगा प्रोजेक्ट बंद करा. प्रोजेक्ट आमकां नाका. आमचें गोंय आमकां जाय. आमचें गोंय आमकां जाय. दिल्ली वाले आमकां नाका. मेगा प्रोजेक्ट आमकां नाका. मेगा प्रोजेक्ट बंद करा. आमकां नाका. हॅलो दोन लाईन करा. आता तुम्ही फाटल्यान पळयला आसतलो. फाटल्यान पळयला आसतलो. बोर्ड मारला तो एक जालो. आता हो आनी कंटिन्युअसली जे प्रोजेक्ट आसा त्या प्रोजेक्टाक अप्रुवल कंटिन्युअसली दीत आसा आनी हो एक तसोच तो मेगा प्रोजेक्ट आसा तसोच आनी एक प्रोजेक्ट ह्या कुर्का बामोलीम विलेज पंचायतीन ह्या टीसीपी मिनिस्टरान आनी ह्या सीएमान सावंतान हेंच्यांनी ऑल ओव्हर गोवा केला तो कांड आयज सानान रेन्यू करता. परमिशनां ग्रांट करीत आसा आनी हेंकां जाय तशी मनमानी म्हटल्यार मनमानी कित्याक म्हणपाक सोदता. कित्याक गोंयकारांक आमी सादारण गोंयकार जे आसा तांकां उदक समज जाय जाल्यार तांकां राटावळी खूब करच्यो पडटा. पण हेंकां जाय तशें म्हटल्यार रोखडेंच तांकां कनेक्शनां दिता. रोखडेंच तांकां कनेक्शनां दिता. आनी आतां सद्याक आमच्या मतदारसंघान उदकाची प्रचंड प्रॉब्लेम आसा. तशीच गोंयभरान उदकाचो प्रचंड प्रॉब्लेम आसा. आतां आयच्या दिसाचेच सांगता तुमकां. आयच्या दिसानूच म्हाका ऑलमोस्ट 10-15 सुमार कॉल येयल्या उदक ना म्हणून. आनी उदक कित्याक लागून ना कित्याक हेंय सांगपाक सोदता. हें उदक जें आसा ह्या प्रोजेक्टांक डायवर्ट करता. ह्या प्रोजेक्टांक उदक हे डिपार्टमेंट डायवर्ट करता आनी ते खंय ना खंय हेंकां उदक मेवलें म्हणून ते बिंदास आसता. आनी आमचे गरीब जे लोक सामान्य लोक आसा जे गोंयकार आसा ते कितलींशीं वर्सां घरां आसा आमची तांकां उदक मेळना. हें हांगाच न्हू गोंयभरान सगळे कडेन जाता. आनी एवरी टायम आमकां वचोन डिपार्टमेंटान झगडचें पडटा. PWD डिपार्टमेंटान झगडचें पडटा. बाकीच्या डिपार्टमेंटान झगडचें पडटा. कित्याक लागून हो जो रोड आसा हो रोड वायडनिंगाक घातला. हो रोड वायडनींग केलो नाल्यार हांगा सायडीची कितलींशीं घरां आसा ही सगळीं घरां मोडून वयतलीं. सगळीं घरां
हांगांतल्यान डायरेक्ट शिरदोन पर्यंत आख्खी घरां जी गोंयकारांची म्हणल्यार जितली वर्सां गोंयकार हांगा जगले तांकां डिसबस करपाचो हो षडयंत्र ह्या बीजेपी सरकाराचो आसा. हांगा कितलेशे आमचे गोंयकार आयज जगतात नुस्तें मारून, त्या नुस्तें मारता थंय पासून ते येयले, थंय पासून तांकां रिटेनिंग वॉल कन्स्ट्रक्शन करपाक लायले. आमचे हांगा लोकल येयल्या, हांव मागता आमच्या लोकलां कडेन की तेंच्यांनी आपणाचो कळकळीचो काळजान कितें आयज राग आसा तो उलोवचो, कित्याक ते तुमकां सारकें सांगपाक शकतले. आमी सदांच आसता, पण जेन्ना तांकां सफर जाता, तांकां गांवांत कितें त्रास जाता हे ते तुमकां सांगतले. आई तूं सांग तुमकां कितें कितें त्रास जाता ते सगळें सांग. उदकाचे म्हटले आमकां उदकाचे प्रॉब्लेम जाता, खूब जाता. पायपां फुटलेली आसा, ते फुटलेले आहा ते कोण हें करिना, सारकी करिना. आतां आमकां पळय पंचायतीन लागून गेल्यार पयशे मागता. आमी आतां गोंयकार, आमी बायलो लोक म्हणटा, लाखांनी पयशे मागता पंचायतीन लागून गेल्यार, आनी कामां करिना आमची. आमी आतां एक NOC मागलेली, ती 4 वर्सां सुमार जाली, NOC दिना आमकां. मग कित्या खातीर नको, कित्याक जाय पंचायत, कित्या खातीर आमी पंचायतीक हाडटा कित्याक? आमच्या खातीर हाडटा न्हू, गरिबांच्या खातीर. गरिबांकूच रडयता कित्या खातीर? आतां हो आमकां इतलो सपोर्ट करता, आतां आमी ताका तें करपाचें. देव बरें करूं. जेन्ना हो लोक फुडें सरला न्हू, म्हाका जाल्यार खूब बरें दिसलें. जेन्ना आमी हें केल्लें न्हू, तें पयलींच करूंक जाय आशिल्लें, हें जावच्या पयलींच. जाल्यार लोक केन्नाय फुडें सरतलो आसलो न्हू. पळय आतां कितें जाता तें फुडें न्हू. आमकां त्रास कांय ना, उदकाचे त्रास जाता, उदकाचेच, आनी त्रास कांय ना आमकां. आनी उदकूच येयना आमकां सारकें, हेच प्रॉब्लेम आमचो. आतां हे प्रोजेक्ट येयल्यार तुमकां दिसता तुमकां आनी उदक येतलें काय? हे प्रोजेक्ट जर हांकां उदक गेलें तुमच्या वाट्याचें, तुमकां आनी उदक येतलें? तेच पळय ना आतां कशें जाता तें. तू यो सांग, त्रास जाता कोणी लोकांक, सगळ्या लोकांक कोणी न्हू कसले त्रास जाता ते. उलय भियो नाका, चल आमचे तो गांव पयलीं कसो आहलो आनी गांवची आतां कशी वाड लायल्या ती सांग लोकांक कोणी. कित्याक हे आमचे पयले गोंयांत आमच्या सारके प्लेयर आहले, हे येयलेल्याक पाड पडला. कित्याक पडला पाड? फक्त हे खावपाक पयशे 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 आनी कांय ना सामके. आनी फुडलें सांगपाक हांव आतां भाऊ तूं आतां गांवांत रावता इतलीं वर्सां, तुवें पंचायतीन वचोन केन्ना सांगला असले आमकां व्हडले प्रोजेक्ट हाड म्हणून? बाबा हांव पंचायतीन केन्ना वचोंक ना, वचात ना. वचोच ना. कित्याक वचोना? ते म्हणटा मागीर कित्याक गेलो बाबा तूं, कामां जायना, बरो फायदो आहा. पंचायतीन वचपाचें हांव पळय आतां पयलो राण्यान गेलो आहा तो पयलो 15 वर्सां. म्हाका खबर आहा की बाबा तो कितें जाता आनी कितें घडटालें पळय तें. सगळें खबर आहा, म्हाका सगळें खबर आहा. राण्याच्या टायमार खूब बरें आहलें. आतां सामकें आतां कितें जालां सामकें सोंपतानाच चडूच सामको सद्याना. आनी लोकांक ना. आतां लोकांक अपील कर भायर सरा म्हणून, नाल्यार जावचें ना. पळय लोकांक हांव एकूच सांगता तुमकां, सगळे तुमी भायर सरा, एक वोट सरा आनी फुडें सरा. आनी कोण उलयता? हे आमचे आता एकच मिनिट. दिपाली आमचे हे पंच मेंबर हेच पंचायतीचे. हांव मागता त्या कडेन की तेणे उलोवचें आनी कितले तांकां त्रास जाता एज अ पंच मेंबर तें लोकांक सांगचें. हांव दिपाली काणकोणकर, पंच मेंबर कुर्का बांबोळी. एज आमी ऑपोजिशन आसा म्हणून आमचें थंयसर कांय चलना, तुमकां खबरूच आसतलें. पण कितें आसा, आमचो सर इतलो झगडटा आमच्या खातीर, सो लोकां कडेन हांव मागता तुमी सगळ्यांनी फुडें येवपाक जाय. लोक सगळो फाटीं रावता, अशें चलचें ना. अशें चल्लें जाल्यार आमचें गांव आमकां उरचें ना, सोंपतलें. म्हणून आमी आमच्या आमदाराक सपोर्ट करूंक जाय. तो आमच्या खातीर झगडटा आनी कोण आपल्या खातीर झगडना तो. म्हणून सगळ्यां कडेन मागता तुमी या. आमकां खूब त्रास केले. आनी एक TCP मिनिस्टराक सांगता, हे जे प्रोजेक्ट तुमी आमच्या बांबोळीन हाडून आमची बांबोळे काबार केला पळय न्ही, ते तुमचे 70 तुमी कित्याक व्हरना? 70 वरान तुमचे 70 काबार करा मरे. आमकां काय कित्याक घडला? आमची बांबोळे काबार केली तुमी. पयलीं कितें आहली ती आनी आतां पळया कितें जाली ती. मॅडम आमदार काम करता नो डाऊट,
पण ॲज ए पंच मेंबर तुम्ही ऑब्जेक्ट केले आम्ही ऑब्जेक्शन आमचे चालूच असतं आमच्या वटेन. इन रायटिंग ऑब्जेक्ट आम्ही ऑब्जेक्ट करता इन रायटींग. आमच्या ऑब्जेक्शनाचो कितें आसता, वोटींग जाता आनी ते पास जाता. आमचें ऑब्जेक्शन थंयसर वॅलीड नन एंड वॉयड जाता, ते वॅलिड्यूच आसना. आमी तो स्टे घालतात न्ही. आमी ऑब्जेक्शन आमचें सदांच आसता. बीग प्रोजेक्ट येता तेन्ना आमी ऑब्जेक्ट सदांच करता. हांव आनी आमचो आनीक एक कुर्कीचो पंच आसा आरजीचो, आमी दोगांय ऑब्जेक्शन सदांच घालता. पूण आमचें ऑब्जेक्शन एज तेंची मेजॉरिटी आसा म्हणून तेंचे पास जाता ते सगळे प्रपोजल्स. एलिगेशन तुमचेर जालेलें कितें तुमी हें ऑब्जेक्शन घालूंक ना जेन्ना फोर्टनायटली मिटिंगाक हो प्रोजेक्ट येतलो पळय ते एलिगेशन्स सदांच जातले आनी सदांच जाल्ले आसा. कित्याक कोण एलिगेशन्स घालता पळय ते कित्याक फुडें सरना, ते कित्याक झगडना येवन. आमचेर एलिगेशन घालपाक सगळेच आहा रेडी, ते कित्याक येयना. आयज ते खंय आसा प्रोटेस्टाक येयला ते येवंक ना. हांव एक सांगपाक सोदतां की सद्याक जी पंचायत जी आसा, जे पंचायतीन इतलें करप्शन चल्लां एवरी नाव एंड देन. म्हाका पासून स्वता पंचायतीच्या भायर बसचो पडलो. हे खंयच्या हितून जाता, जो आमदार पंचायती भायर म्हणल्यार आमी जेन्ना वयता तेन्ना सरपंच आसना, सेक्रेटरी आसना. हे पंचायतीन खंयचे जाता. आनी जेन्ना आमचे पंच मेंबर कितेंय विरोधान घालता तांकां थंय सगळे नल एंड वॉयड करता. आनी दुसरें म्हणजे तांकां चान्सूच दिना उलोवपाक. वयल्यान आमच्या पंचायतीची कामां जी आसा ती हाडून दवरिता. सगळे वर्ड जी आसा, वर्डांतली कामां आसा, जे खरें म्हटल्यार डेमोक्रेटीक रायट आसा सगळ्यांची कामां करपाची, ही बारीक बारीक जी कामां पासून आसा ती हाडून दवरिता. इतले त्रास काडून आयज ती पंच मेंबर, दोगांय पंच मेंबर ओपोज रावल्या. हांव तांकां सल्यूट मारता. कित्याक ह्या पंचायतीन व्हडले व्हडले ऑफर्स येता, व्हडले व्हडले ऑफर्स. आनी ह्या दोनूय पंच, दिपाली आसूं महानंद आसूं, हे दोगूय पंच स्ट्रॉंगली रावले ओपोज. कोण ओपोज रावले, ह्या वाड्या वयलो पंच सूर्यकांत जो ओपोज आहलो, आनी थंय मारिया म्हणून पंच आसली ती ओपोज आसली, ती गेली खंय, ती गेली बीजेपीन गेली. मात आमचे पंच आयज रावले, विरोधान रावले आनी अजून पर्यंत विरोध करता. हांव तांकां सल्यूट करता. कित्याक हांगा खुबश्यो ऑफरी येता, तांकां जे निवडून दिल्ले आसा तेजेरूच उबे रावल्या. आनी अशी एलिगेशनां खूब जाण करतले, खूब जाण एलिगेशन म्हाजेरूय करतले, तेंचेरूय करता, सगळ्यांचेर करतले. मात आमी आयज ऑपोजिशन आसा, ओपोजान आसा आनी ओपोजान उलयता. आयज कोण ओपोजान उलयता तांकां विचारा, तांकां विचारपाची गरज आसा. हे पंच मेंबर, हे सरपंच हांकां विचारपाची गरज आसा. ह्या धिवोना कोरगांवकर जी पंच सरपंच आसा ह्या विलेज पंचायती, तांकां विचारपाची गरज आसा. आयज प्रेस भावां कडेन मागता की तुमी वचोन तांकां विचारा, क्वेश्चन करा की बाबा तुमी कशी परमिशन दिली, हांकां कशी परमिशन दिली. ह्या डीओपी आसा, ह्या डीओपीक वचोन विचारा की बाबा तुम्ही कशी परमिशन दिले. आयज आमकां इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह एंटर जावपाक दिना तुमी हितून पंचायतीन गेले जाल्यार आमकां भायर वचचें पडटा. म्हटल्यार कितें, कसली दादागिरी, कोण चलयता ही पंचायत, चलयता कोण. ही पंचायत देल्लीकार चलयता. ही पंचायत हे देल्लीकारांनी विकती घेतल्या अशें हांव एलिगेशन करता. नाजाल्यार विकती घेवंक ना जाल्यार तुमी हाडा तांकां स्टॉप नोटीस, तुमी स्टॉप करा ही कामां. हांगा म्हाका येवन हांगा स्टॉप करचें पडलें. हे रिटर्निंग वॉल जी बांदताली ती म्हाका येवन स्वता स्टॉप करचें पडलें. कित्याक न्हिदलेली पंचायत, खंय न्हिदल्या पंचायत, खंय न्हिदले पंचायती, रुलींग पंचायतीचे जे पंच मेंबर जे आसा ते सुशेगाद आसा. सगळ्यांनी आपणाचें कितें करपाचें तें सगळें केल्लें आसा आनी हे सगळ्या लोकांक खबर आसा. आनी ना जाल्यार तेंच्यांनी हांगा येवचें आनी सांगचें आमी कोणा कडल्यान काय घेवना म्हणून. आनी घेतल्या म्हणून आयज लिपोवन रावल्या. हे लिपोवन रावले आनी अशेंच लिपोवन रावतले. आनी तांकां हांव सांगपाक सोदतां, बाबा पुता तुमकां दिसता आसतलें की बाबा लोकांक काय खबर ना, लोकांक सगळें खबर आसा. तुमी कशें आमचें गोंय काबार करूं सोदता. आनी उदकाक जेन्ना काबार जातले पळय अशे थोडे पंच आसा, थोडे आमकां फोन मारता, जे रुलिंगान बसून आसता आमकां फोन मारता. आमी आसूं म्हणून लोकांक उदक जाय, हें जाय, तें करता. हांव सगळ्यां कडेन विनंती करता, सगळ्यां कडेन आयच्या दिसाच्यान सांद्रे मतदारसंघात कितेंय इश्यू जालो जाल्यार पंचायतीन पयलू धरा. कित्याक सांगता, कित्याक ह्या पंचायती हांकां अप्रुवल दिता, आमी दिना. हांवें खंयच्याच प्रोजेक्टाक सायन अप्रुवल दिवंक ना, वयल्यान आमी ओपोज करता. कित्याक म्हाका खबर आसा सिच्युएशन कितें आसा ती. सगळ्यां कडेन मागता, आमच्या गांवकारां कडेन हांकां पयलू धरपाक जाय. कित्याक हे सगळ्या प्रोजेक्टांक विथआवट दोळे बंद धरून, म्हळ्यार दोळे बंद धरून हांकां सायनी मारून दिता. उदक मेळटलें ना मेळटलें कोणाक सांगता, आमदाराक पळया, अरे बाबा तुमी परमिशनां दिल्या, उदक खंयच्यान मेळटलें हें तुमकां खबर ना. कित्याक जालें पंच मेंबर तर सरपंच कित्याक जाल्या तुमकां समज कळना जाल्यार ह्या प्रोजेक्टाक तुमी रोखडेच एनओसी दिता. मात आमच्या गरीब सामान्य गोंयकारांक तुमकां परमिशन दिवपाक टायम लागता. तुमी परमिशन दिवपाक सोदिना, तांकां धाडटा डीओपीन धाडटा, बीडीओन धाडटा. आनी ही सिच्युएशन कुरका बांबोलीम गोंयांत कितलेशे गांवांनी हें चालूच आसा. आता पळय
आता पळय हिंगा 4 म्हयने जाले आमी कंप्लेन दिल्या बरोवन की 5 एकोफर हे वर्ल्ड वायल्ड रिसॉर्टान डॅमेज केल्या म्हणून आनी तांकां कितले फायन दिला पेनल्टी फक्त 5,000 म्हणजे पळया तुमी कोणाची बोडसां बोलल्या ती 5,000 फायन दिता तुमी लोकांक हिंगा पिवपाक उदक ना आनी जोऱ्यो मारून काबार करता जोऱ्यो आमचे गोंयकारांक पिवपाक उदक ना हिंगा आनी जोऱ्यो काबार केल्या 5 जोऱ्यो वाट लायला ही कुडका पंचायत बी आमची बांबोली कुडका पंचायत आहा हायेस्ट नंबर ऑफ जोऱ्यो आहा 15 जोऱ्यो नोटिफायड गव्हर्मेंट जोऱ्यो आहा आनी बिल्डिंगां येवन बेंगा प्रोजेक्ट्स येवन सगळ्यो जोऱ्यो काबार केल्या आयज लोकांक पिवपाक गोंयकारांक उदक ना पूण स्विमींग पुलाक उदक आहा स्विमींग पूल बोत्ता लॉन्स बोत्ता उदक वारोयत आसता थिंगा पूण गोंयकारांक कांयच वालोर ना उदकाचो वालोर ना एक टायम येतलो आयज तर आमी झगडना गोंयकार आमी ताणेन मोत्तले माता उलो गोंयकार कोण दिले ते उठा 5,000 आमचो वालोर गोंयकारांचो म्हणजे पळय तूं आख्खो बांबोली गांव काबार करता आनी दाबली ऑलरेडी 5,000 फायन मारता आनी म्हणटा तुमी चालू करा काम बंद करपाचें न्ही ताणें तांचे कांयच परमिशन ना काम चालू करपाक आतां तेणी कितें केलां सरकार गोमला आमी झगडपाक भायर सरले म्हूण कमर्शियल परमिशन विड्रॉ केला आमकां गुणावपाक आमकां दाखोवपाक आमी पळय कमर्शियल परमिशन बंद केलां हें चलपाक ना खंयचोच मेगा प्रोजेक्ट जो आहा खंयच्याय बांबोली खूंय गोंयान हय सगळे मेगा प्रोजेक्ट बंद करूंक जाय गव्हर्मेंट मस्ट डिक्लेअर मॅरोटोरियम ऑन ऑल मेगा प्रोजेक्ट्स कित्याक गोंयान देर इज नो कॅरिंग कॅपेसिटी रस्त्याक जागो ना ट्रॅफिक जॅम जाता पिवपाक उदक ना इलेक्ट्रिसिटी उदक ना आमी RTI घाल्ले इलेक्ट्रिसिटी पावर ना गोंयकारांक मेळना तांकां मेळटलो उदक ना तांकां मेळटलें गार्बेज कलेक्शन ना तांकां मेळटलें रस्त्याक जागो ना पूण तेंची सगळे टॅक्स सगळे मर्सिडीज गाडी येतले भोंवतले हिंगा गोंयकार खूंय आयज आमचे जमनी सोदता फाल्यां हे दिल्ली वाले आमची घरां सोदतले जागे जावो गोंयकार आमी उलो मारता तुमकां एक टायम येतलो हे आमकां घरांतले भायर उडटले आनी घरांक येतले कित्याक हो रस्तो म्हणटा ते 15 मिटर खूंय 15 मिटर ते तेंची हॉटेलां मोडपाक ना गोंयकारांचे शॉपां दुकानां आनी घरां मोडटले जागृत राया प्लीज मागता हात जोडून जो क्वेश्चन येयल्लो पंचायत रिलेटेड कितें हांव कुडका पंचायत मेंबरचे आमचे ताका गायडूय करता एवरी टायम जे प्रोजेक्ट जाताले पयलीं ते रिटर्न दिताले आनी मागीर ती फोर्टनायट मिटींग जाताली जेन्ना मेजॉरिटी ना तेन्ना तेंचे ते डिसिजन कावंट जायना आनी मिनिट्स सुद्दां बरयताले ते हे करताले आनी ते मागीर कन्फर्म करनासले सो सांगता आसतना एकूच विशय आहा की मेजॉरिटी जे आहा 9 मेंबर तांकां हो क्वेश्चन विचारता तुमी कशे रेजोल्युशन्स पास केले आनी तुमी पळयता जी की आयज आमच्या आमदाराच्या हातीन उजाची ही मेणवात आसा हे आतां ते सोमारा पासून आमदाराच्या हातीन उजाची मशाल आसतली आनी दीस रात तो TCP भायर बसतलो जेन्ना पर्यंत हे तो दिवकर आसूं नाल्यार तुका बांदेकर आसूं नाल्यार तो राजेश ना त्याच्या पांयां कडेन येना त्याच्या पांयां कडेन TCPचे भायर येना तो दीस रात थंय बसतलो हे आमचें उतर गिरेश आता ताणें म्हणलें दीस रात तूं बसतलो म्हणून तूं तयार आहा थिंगा बसपाक पळय आमी खूंय बसतले पळय आमी सदांच तयार आसा आनी सदांच आमी रेव्होल्युशनरीज आमी केन्नाच अशें नॉर्मल रावल्या कशें केन्ना तुमी पळोवंक नासतले आमी जेन्ना वयता डायरेक्ट ऑन द स्ट्रेट फॉर सांग आमदाराक इन्सल्ट करा ते आमी पिंड दान करचे पडले आमदाराक पिंड दान करचे पडले आनी आमकां भितर वचपाक दिवंक ना एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह तो आयज दोनपरां सुद्दां थंयसर गेल्लो मागीर राजेश नायका कडेन वचून वयलो थंयसर ताका भितर वचोंक दिवंक ना तो जे पर्यंत ते दोगूय राजेश नायक नाल्यार विश्वजीत राणे नाल्यार तो कोण TCP डेप्युटी टावन प्लॅनर आमचो दिवकर ताच्या पांयां कडेन येना थंयसरच बसतलो दीस रात आमचो आमदार थंयसरच बसतलो आणि सगळ्यात इम्पॉर्टंट हो विश्वजीत राणे जर आमकां आरजीक जर लायटली घेता लोकांक जर लायटली घेता ताका सांगपाक सोदता लायटली घेवं नाका हेच्या पयलीं तुका IIT फाटीं घेवपाक लायिल्ली आतां ह्या बांबोळचे स्टार्टींग आमचे आसा आमच्या आमदाराची कॉन्स्टिट्युएन्सी हांगले मेगा प्रोजेक्ट बंद करपाचे लेटर घेतल्या शिवाय आमी थंयच्यान उडपाचे ना आमी थंय न्हिदतले
थंयच रावतले. आमी उपोशण करचे ना, आमी मरोंक येवंक ना थंय. आमी बसतले तुमकां पांया कडेन हाडपाक. तुमी चिंतात आमी उपाशी रावतले आनी मरतले म्हणून, आनी तुमी बांबोळे व्हरतले आनी आमकां सल्लो येतले म्हणून. तसलें करचे ना. आमी खावन जेवन बसतले. आनी चिंतू नाका, आमचे 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीन भुरगे एका दिसाक एक सुद्दां येयली जाल्यार 40 दीस उरतले थंय. आमी टेन्शन घेवं नाका. पूण तुमकां पांया कडेन हाडटले म्हटल्यार हाडटले. ह्या बीजेपीक आनी ह्या विश्वजीत राणेक आनी ह्या सीएमाक तेंची लायकी दाखयतले म्हणजे दाखयतले. आमचे गोंय आमकां जाय, आमचे गोंय आमकां जाय. गोंयकाराचो आमदार विरेश बोरकार, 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 गोंयचो आवाज आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां जाय, आमकां जाय, आमचे गोंय आमकां जाय, आमकां जाय, आमकां जाय, आमचे गोंय आमकां जाय. आमकां नाका, आमकां नाका, मेगा प्रोजेक्ट आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, मेगा प्रोजेक्ट आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, मेगा प्रोजेक्ट आमकां नाका. आमकां जाय, आमकां जाय, आमचे गोंय, आमकां जाय, आमचे गोंय, आमकां जाय, आमचे गोंय. बंद करा, बंद करा, मेगा प्रोजेक्ट बंद करा, बंद करा, बंद करा, मेगा प्रोजेक्ट बंद करा, बंद करा, बंद करा, मेगा प्रोजेक्ट बंद करा, बंद करा, बंद करा, मेगा प्रोजेक्ट बंद करा. दादाची सुपारी विश्वजीत भिकारी, दादाची सुपारी. विराज हांगा ओके आसा, हांगा ओके आसा. प्रोजेक्ट बंद करा. आता सद्याक आमी येयल्या जो बांबोली बीच आसा त्या बिचाचेर येयल्या आनी सगळे गोंयकारांक खबर आसा की आयज बांबोली बिचाचो डिस्ट्रक्शन जो चालू आसा पयला तेजेर कॉन्क्रीट रिटेनिंग वॉल कन्स्ट्रक्शन चालू आसलें आमी ते स्टॉप केले आनी तेका स्टॉप ऑफ नोटीस हाडली आनी तेजी हियरींग जी आसा थोडे दीस पयलू हियरींगूय जाली आनी ते हियरिंगाक तांकां सांगलें की जो इको फ्रेंडली कितें आसा तेजेर तुमी करपाक शकना नाल्यार करूंक शकना. कित्याक एनजीटीची ऑर्डर आसा तशें CRZाचे CRZ एज पर CRZ रूल कॉन्क्रीट कन्स्ट्रक्शन ऑफ रिटेनिंग वॉल करपाक शकता. हांगा सेम जाल्लें बांबोलीम गांवांत TCP डिपार्टमेंटान तांकां परमिशन दिलें, तांकां GCZMN परमिशन दिल्लें, तांकां पंचायतीन परमिशन दिल्लें, तांकां बाकीचे डिपार्टमेंट जे लागता मामलेदार तलाटी कडल्यान त्यांचो रिपोर्ट आसा तेंचे परमिशन सगळ्यांची तांकां परमिशनां मेळोन ते हांगा काम चालू केल्लें आनी हें जें काम आसा हें काम करून 2 वेळा हांव येयलो, 2 स्टॉप केले, परत तरी पूण स्टॉप जायना म्हणून 3ऱ्या टायम येयलो आनी 3ऱ्या टायमूय येवन ते स्टॉप केले तरी पूण हेंचें काम चालू आसलें आनी तांकां ट्युरिझम डिपार्टमेंटान एक नोटीस काडली की तुमी सगळी डेब्रीज आसा ती काडची म्हणून. तेन्ना परत तांकां सांगलें की डेब्रीज ज्यो आसा त्यो डायरेक्ट तुमी काडपाक शकना कित्याक हेका डायरेक्शन तांकां कांयच डायरेक्शन दिल्लें ना. सो अशें करून आयज गोंयभरान प्रत्येक कडेन अशी इलिगल कन्स्ट्रक्शनां जी आसा ती दिता. तांकां दिसता की आमी सगळे ओगी रावतले म्हणून, पण आमी ओगी रावपाचें ना. आयज तुमी पळयता आसतले बांबोलीम गांवांत अशी कितलीशीं प्रोजेक्ट हे आडीत आसा, हे इनलिगल प्रोजेक्ट आसा, टोटली हार्मफूल टू द एनवायरमेंट, हार्मफूल टू द नेचर. आनी हे एनवायरमेंटाक काबार करपाक लागून हो विश्वजीत राणो हे प्रोजेक्ट हाडटा. ह्या विश्वजीत राणे हांव सांगपाक सोदता, तुका समज दिसता हे प्रोजेक्ट तुमी बांबोळे हाडटा पळय हे प्रोजेक्ट गोंयांत 70 घाल, आमकां हांगा नाका. हांगा तुमकां तुमची सिमेंट घालपाक येवंक ना. तूं कित्याक व्हरता तुजी प्रोजेक्ट व्हर मरे 70 कित्याक 70चे लोक विरोध करतले हे तुका खबर आसा.
तेका लागून तूं प्रोजेक्ट व्हरना आनी 70च्या लोकांक हाडटा आनी हांगा भांबोवन भरता. तुमी आमची कामाय खाल्ली, तुमी आमचे जागे खावंक सोदता, तुमी आमचे दोंगरूय काबार करपाक सोदता, तुमी आमचे बिचूय काबार करपाक सोदता, तुमी आमचे धंदेय काबार करपाक सोदता आनी आमकां तुमी सोंपोवपाक उठल्या. मात एक सांगपाक सोदता, आमी तुमकां सोंपोवपाक दिवपाचें ना. विश्वजीत राण्याक तुका लास्ट टायम 70रीन येवन तुका त्रास केल्ले, आज 70रीन येवन जाम केल्लो पळय, तशें तुका आतां पणजेन तूं समजा हांगा दोनापावल रावता पळय, दोनापावलाय तुका दाखयता. कित्याक तूं कशी इलिगॅलिटी करता आख्खे गोंयभरांत सगळ्यांक खबर आसा. तुवें सगळें गोंय सोंपयल्लें आसा, गोंयकारांक काबार केल्लें आसा. जावं ते पेडणेच्या पोतान, तुमी काणकोणच्या पोतान आख्खे तुमी इलिगल कन्स्ट्रक्शन अशी CRZ नो डेव्हलपमेंट झोन, नो डेव्हलपमेंट स्कोप सगळ्याक तुमी कन्स्ट्रक्शन दिला. बफर झोन आनी जो बफर झोन असता ते वॉटर बॉडीजान बसून तुम्ही कन्स्ट्रक्शन लायसन दिला. तुम्ही CRZ वायलेट करून कन्स्ट्रक्शन लायसन दिता. तुम्ही दिल्लीकारांक जाय तशी लायसन दिता. आज गोंयकार आसा नाल्यार तेंचेर ऑर्डर काडटा, तांकां डेमोलिशन करपाक लायता. हो कसलो न्याय? हो न्याय हाडला फक्त ह्या BJP सरकारान आनी गोंयकारांक सोंपोवपाचो न्याय हाडला. हो गोंयकारांक फुडें व्हरपाचो न्याय न्हू, हो गोंयकारांक स्वयंपूर्ण करपाचो न्याय न्हू, हो आत्मनिर्भर करपाचो न्याय न्हू, हो गोंयकारांक निसंधान करपाचें आनी गोंयकारांक पुरपाचें जमनीन पुरपाचो हो न्याय आसा. हो गोंयकारांक फुडें व्हरपाचो न्याय न्हू. कित्याक समज आसलो नाल्यार हे सगळ्यांचो लोकांचो कन्सर्न घेतलेले, लोकांक कितें जाय तें विचारताले, लोकांक समज तेंचे जाय आसलें जाल्यार लोक सांगताले. मात तुमच्यांनी पब्लीक हियरींग बसून घेवंक ना. आयज तुमी पळयता वयर तुमी आख्ख्यो लायटी पेटल्या पळय आख्ख्या दोंगरांचेर, ह्यो कोणान घेतल्या? हे गोंयकारान न्हू, हे व्हडले व्हडले बिल्डर लॉबी, हे व्हडले व्हडले दिल्लीकार, हे भायले जे आसा तेंच्यांनी घेतले. आनी आयज आमकां गोंयकारांक जागो मेळना. सादारण जागो घेतलो जाल्यार 15-20,000, 30,000, 40,000, 50,000, लाख, 1.5 लाख, 2 लाख स्क्वेअर मिटर जागो जाल्लो आसा. आनी तेकाच लागून मागलेले की गोंयाक एक लँड प्रोटेक्शन कायदो जाय. जसो उत्तराखंडान काडलो, जो BJP सरकार थंय आसा, तसो कायदो आमी लँड प्रोटेक्शन मागलो. हो BJP सरकारान तो कायदो बसून भितर घेवंक ना. सो हो कित्याक लागून? कित्याक हांकां मातूय पडलेलें ना. हे गोंयकारांक काबार करपाक सोदता, हे आपणाची वोट बँक करपाक सोदता आनी गोंय सोंपोवपाक सोदता. हांव प्रत्येक गोंयकारा कडेन उलो मारता की गोंयकारांक फुडें जागृत जावपाची गरज आसा. आमी हांगा फुडाकार घेतले ह्या TCP डिपार्टमेंटाक आनी ह्या ऑफिसरांक, ज्या ऑफिसरांक आमचो टॅक्स पेयर पयसो मेळटा, पगार मेळटा आनी हेंचे दिल्लीकारांचे पयशे खाता, घेता, बोल्सा भरता आनी वयल्या आमकां शाणबार सांगता. आमचे गोंयकारांचे पयशे घेवन हेंकां कसो धडो शिकोवपाक जाय? हो फाट करून गेल्लो पळय, हेका दाखयता फाट कशी करपाची ती. तुमी हेंचेर एक्शन घेवपाक जाय. खरें म्हटल्यार मात तेंकां मातूय पडलेलें ना. कित्याक हेंचो जो बॉस आसा, हो बॉसूच तितून फिचूर आसा आनी बॉसाकूच पडलेलें ना. तो वचून थंय डॉक्टर खेळटा पळय, तूं यो हांगा TCP खेळ, तुका आमी खेळोवपाक शिकयता TCP कशी खेळपाची ती. तुवें गोंयचो जो रिजनल प्लॅन जो आसलो तो पासून तुवें डायल्यूट केल्लो आसा, तितून पासून तुवें घोल केल्लो आसा आनी आख्खे 39A हाडले तुवें, 16B स्कॅप केले म्हणून लागले, मागीर 17-2 हाडलो आनी सगळे गोंय काबार केले आनी कितलींशीं कन्वर्जनां ऑलरेडी आसा. आनी ह्या बांबोळे गांवांनूय तुवें घातल्या. आमी तेजोय विरोध केला. हांगा वयर एक ब्युटिफूल दोंगर आसा, तो ब्युटिफूल दोंगराक बसून कन्वर्जनाक घातले आनी ते कन्वर्जन बसून लँड यूज चेंजाक घातले आनी लँड यूज चेंज आमी ऑब्जेक्ट केल्लें आसा. तशेंच शिरदना गांवांत हांगाय तुमी घातलेलें आसा, तशेंच तुमी भाटये गांवांत घातलेलें आसा, तुमी मंडूर गांवांत घातलेलें आसा. म्हणल्यार कितें? आयज हे दोंगर आमच्या कोणाक लागून आसा? कोणाक लागून? हे दोंगर आमच्या जाणट्यांनी राखून दवरले, आमच्या फ्युचर जनरेशनाक, भुरग्यांक लागून, फुडले पिळगेक लागून. मात तुमकां ह्या दोंगरांची मातूय व्हॅल्यू ना, तुमकां आमची शेतांची व्हॅल्यू ना, तुमकां आमची न्हंयेंची व्हॅल्यू ना, तुमकां कोणाचीच व्हॅल्यू ना. तुमकां फक्त व्हॅल्यू आसा पयशांची आनी तुमकां पयसो म्हटल्यार व्हडलो जाल्लो आसा. मात एक सांगपाक सोदता, लोक जागृत जाल्या, लोक जागृत जातले आनी हेच्या फुडें आमचो अवेरनस जो आसा तो गोंयच्या कोनशान वयतलो. सानंद्रेच्यान सुरवात जाल्या आनी ताका लास्ट टायम सांगलेलें विशयतरान, सानंद्रेन तूं फकाणां करनाका म्हणून, आनी तुवें फकाणां केल्लीं आसा. तुका दिसता की आमी फकाणां घेवन रावतले म्हणून, मात आमी फकाणां घेवन रावपाचें ना. आमी हें सिरियसली घेवन तुका कसो धडो शिकोवपाक जाय आनी तुका कसो जाग्यार हाडपाक जाय हें मागतलें. तूं तो TCP मिनिस्ट्री वयर वचून पावयता पळय, बुके व्हरून दिता पळय, ते बुके थंय वयरूच दी. तुमी गोंय विकपाकूच बुके दिता ते, तुमी आमकां लागून बुके दिना. तुमी गोंय विकपाचे बुके ते गोंयकारांक लागून बुके काय दिना. सो डिलींग करपाक ती वयता तुमी, तुमकां डिलींग हांगा शिकयता तुमची कशी डिलींग करपाची ती. आनी गोंयकार आयज जागृत जाल्लो आसा, गोंयकार फुडें सरतलो आनी आमचे प्रत्येक राखणदार जे आसा हे तुमच्या अगेन्स्ट फायट करपाक फुडें सरतले. आमी सगळे राखणदारांक घराणे घालतले की असले दुष्ट लोक आसा, जे लोक गोंय काबार करपाक सोदता, तो कोणूय आसूं, तांकां दवरुपाचें ना. ह्या राखणदारांक आमी घराणे घालतले आनी देवाचें म्हणल्यार काळजांतल्यान सांगता, आयज काळजांतल्यान सांगता की हे घराणे लागतले, खरेंच लागतले. तुमकां दिसला कितें काय जावची ना, लागतले काय ना? हे घराणे हांकां लागतले आनी मागीर फुडलें आमकां सांगू नाका. तांकां बसून सांगलेलें आमी की तुमकां टायम दिता म्हणून, मात तुमकां ह्या TCP डिपार्टमेंटाक काय पडलेलें ना. हो BJP सरकार परत एकदां सांगता, हो नंबर 1 करप्ट सरकार जाल्लो आसा ऑल ओव्हर इंडियेन. असलो सरकार आमी केन्नाच पळोवंक ना. इतलो करप्ट
म्हटल्यार त्यांच्या ऑफिसराच्या बाबतींत, मिनिस्टराच्या बाबतींत, सीएमा बाबतींत सगळे करप्ट जाल्ले आसा. तांकां मातूय पडलें ना गोंयकारांचे आनी गोंयचे माय भुंयचे. थँक्यू. आणि एक डायरेक्ट मेसेज विश्वजित राणेक, जर तुका दिसता हे राण्याचे पोर, जर तुका दिसता की विरेश एकटोच आहा जाल्यार तू लक्षात दवर सगळे आरची फॅमिली वांगडा आसा. आणि जसं की आम्ही तुका सांगलात की सोमाराच्यान आमचा आमदार दीस रात बसतलो. आम्ही एज आरजी त्याच्या फाटी असतले, त्याच्या वांगडा असतले, त्याच्या जेवण, त्याच्या चादर, उदर तोच दिसतले आम्ही. जेन्ना पर्यंत फाट सोडून दिवकर आमकां गेला पळय तो सकयल येना आनी तो कोण डेप्युटी टावन पुढे येना, आम्ही थंयच बसतले. लास्ट टाइम तो डेप्युटी कुमार म्हणून असलो तेणी सांगलें की आपूण सँडवीच जालो. आता तू कितें जाता ते पळोवया. हो नवो कोण डेप्युटी टावन प्लॅनर आसा तो आमकां मेळोंक ना. तो कितें जाता तो पळोवया. आणि जशें हे डायना कोरगांवकर सांगला की तो 6 म्हयन्यान बॅनर देंवयतले, विश्वजीत राणेक डायरेक्ट मेसेज तुका सांगता की तुजो हो मत हे गरमेन आनी हे उज्यान हेच पर्यंत आमी देंवयतले. देव बरें करूं. एक सांगपाक सोदता, हो दिवकर जो आसा, दिवकराचो एक ऑडियो आउट जाल्लो आसा, तो आमी आउट करतले. कितें म्हणून की आपणाचेर प्रेशर आसा आनी प्रेशराक लागून आपूण कांय करपाक शकना. ह्या प्रोजेक्टाचो तेजेर प्रेशर आसा म्हटल्यार कितें, म्हटल्यार सरकारी अधिकारी जो आमच्या संविधानान बरोवन दिल्ले आसा आनी संविधानान तांकां भितूर घेतलेले आसा आनी तेन्ना जे एंट्री मारता तेन्ना पासून ते सांगता की आमी करप्शन करची ना म्हणून. अरे प्रेशर, रिजन कितें? प्रेशर आसा म्हटल्यार कितें? कोणाचो प्रेशर आसा? प्रेशराचेर आसा न्हू, नाल्यार तुमी रिजायन जावपाचे. तुमी आनी हांगा लायकीचे ना, ह्या डिपार्टमेंटान रावपाचे लायकीचे ना. रिजायन जा आनी वच. कोणूय आसूं तो. तुमी प्रेशराचेर काम करताले, तुमी संविधानाच्या हितून काम करपाक जाय. तुमकां कोण लागना. कायद्यान तुमी काम करपाक जाय. तुमी कायद्यान काम करिना म्हणून हें गत जाल्ली आसा गोंयची. तुमकां कोण प्रेशर घालता, हें घालता, तें घालता. अरे प्रेशर घालता तो पंप घेवन प्रेशर घालीत राव सकयल. खंय वचून प्रेशर घालीत राव. तुमी हांगा येवं नाका. ह्या डिपार्टमेंटान बसपाची लायकी ना. ह्या डिपार्टमेंट कोण चलयता? ह्या डिपार्टमेंट गोंयचे सामान्य जनता चलयता. तुमी चलयना. तुमी चोर जाल्ले आसा. तुमी फोटींग कोणाक केल्ली आसा. लोकांचो पयसो आयज प्रत्येक जाणांक टॅक्स भरता आनी तुमी हांगा मनमानी करपाक उठल्या. तुमी पगारूय घेता आनी थंय लासूय घेता. तुमकां तांकां पयशेय घेता. म्हळ्यार ही जी दादागिरी जाल्या, ही हुकुमशाही जाल्या ह्या बीजेपीक लागून. डबल इंजीन सरकार गोंय सोंपोवपाक उठलेलो आसा. आता आमी हिंगा पळयल्यार बांबोली पळयल्यार हे गांवांत आमी गोंयकार लोक हे समर टायम पिकनीक वतले, सगळ्याक पिकनीक वतले. हे ओपन स्पेस आहलो. 90% जमीन बांबोली म्हणजे कॉमनदार प्रॉपर्टी. ही सगळी हॉटेलां आनी हावजींग प्रोजेक्ट पळय येयल्या थ्रू फ्रॉड, लँड फ्रॉड. कित्याक आमचे पळय मिनिस्टर आहा ते दलाल जाल्या, डेलीवारांचे दलाल. हे सगळ्यो जमिनी विकून फ्रॉडुलंट. मातशें तर इन्व्हेस्टिगेट केल्यार तुमकां गमतलें की हे पळय जमनी आहा ते कंप्लीट फ्रॉड्स. पळय हिंगा पयलें केन्ना दुरीक नासलें. आमी हिंगा कितले पिकनिको केल्या, केन्ना दुरीक पळोवन आमी. हे दुरीक खंय येयले, दुरीक खंय पडलें. दुरीक केन्ना नासलें हिंगा. खंय बांदलें दुरीक हेणें, कोणें दिलें तांकां बांदपाक दुरीक. आनी दीस इज इन बीच प्रॉपर्टी. हे दुरीक पळय हिंगा पळय दरेबन थिंगा भायर येता, बिचीर येता दुरीक. हेजेर गमता की इलिगल म्हणून. आनी जेन्ना दुरीक पडलें हिंगा आख्खे पळय बीच क्रॅब्स आहा हिंगा, ब्रिडींग ग्रावंड बीच क्रॅब्स आनी विंडो पेन ऑस्ट्रेज आनी जायते नुस्तें जाता हिंगा ब्रिडींग ग्रावंड. काबार केलें. विरेश बाबान तर हाडावना ती गाडयो ते अर्थ मुवींग जेसीबी मशीन, जाल्यार सामकें काबार जावपाचें. ताका एक व्हडलो ताळयो दिवया आमी. हे आमी झूज चालू केला ते बंद दवरपाचें ना. आतां चालू दवरपाचें. आर बी रेडी. थँक्यू. आतां वयता एकूच आमी ही सूचना दिवपाक सोदता विश्वजीत राण्याक आनी ह्या राण्याच्या पोराक की तुका ते दीस सांगला की तुजो ब्लॅक डे आसा हो चालू जाला. सोमारच्यान पळय तूं आमचें तांडव. कित्याक तुका मातशें कितें म्हटलें की तूं मॅड जाता आनी तुका कळना तूं कितें करता. लास्ट टायम तुवें 70 पुलीस यूज केले. आतां पळोवया आमच्या आमदाराक कोण पुलीस हात लायता तो आमकां पळोवपाक जाय. आनी तुका जर दिसात तूं तुज्या बंगल्याचेर म्हणून थंय सुशागाद न्हिदतलो म्हणून त्या बंगल्याच्या भायरूय येवन तूं न्हिदता पळय तेन्ना फातोड्यार 2-3 रातच्या तुज्या थंयसर उज्याचे घोशणा करपाक आमी फाटीं फुडें रावपाचें ना.
तू आनी तुजी बायल थंय सुशागाद न्हिदोन एन्जॉय करतात पळय आनी आमकां हांगा फोंडान घातला पळय हे तुका आतां न्हिदपाक आमी दिवपाक ना. हनीमून काबार तुजो डायरेक्ट सांगता. खूब हनीमून केलो तुवें, आतां हनीमून काबार. आतां उजो फेस कर. आमच्या आमदाराक आनी एक सांगता, तो हेच्या पयलीं तेन्ना रोखडेच एक्शन जाली. कोण तो रोहन खंवटे आमच्या आमदाराक एसेंब्ली स्टुपीड म्हटलेले, रस्त्याचेर वचून बोवाळ मारता. हेणी आपली पोरवरी पाट घातल्या. तेन्ना जेन्ना तेजी मसाजाचे व्हिडिओ काडले तेन्ना एक्सपोज जाले, तेन्ना हांकां स्ट्रीक एक्शन घेवची पडली. आर्जीन जशें आतां ते मसाज बंद केल्या पळय तशें आतां मेगा कन्स्ट्रक्शन जी गोंयान जाता पळय ही आर्जीत बंद करतली. आनी आर्जीत बंद करतली. आर्जीचे भुरगे हे 2017च्यान जे काम करता आपली तान भूक सगळे विसरून. आमचेर खूब एलिगेशन जाता, आमी हेच्या कडल्यान पयशे घेता, तेच्या कडल्यान घेता, हांगल्यान येता, थंयच्यान येता. आयज हे 3-4 प्रोजेक्टांचेच पयशे घेतलेले न्हू, आमकां कोणा कडेन डोनेशन मागपाची गरज नासली. तुमच्या सगळ्यांकडे गोंयकारां कडेन मागता. तुमकां जर जाय आमच्या आमदाराचें घर वचून पळया, तो खंयच्या घरान रावता पळय ते पळया, तेच्या घराच्या हॉलान बसपाक जागो आसा काय ना तो पळया, मागीर तुमकां कळटलें. हो कसो दुसरो आमदार मेळपाचो ना तुमकां. आमकां खूब 3 वर्सांक खूब पयशे करपा जाताले, पार्टी नेटान चलोवपा जाताली. आमी आजून डोनेशन मागता. कित्याक मागता? कित्याक कसले चोरपणां आमी करिना आनी आमचेर एलिगेशन येता येद रावतली. हांव लोकांकूय सांगता की तुमी हेच्या पयलीं थोड्यांनी आमचेर एलिगेशन घातली, लोकांनी ती मानली. आमी जे जे गजाली सांगताले ते सगळे ट्रू जाल्ले आसा. गोंयकाराक घरान येवन मारतले म्हणून सांगलेले. आयज गोंयकारांक घरान येवन मारपाच्यो धमक्याचो व्हिडिओ तुमच्या कडेन तुमच्या मोबायलार. तुमकां आमी सांगलेले हे रेप करतले म्हणून. गोंयच्या चेडवाचेर रेप करून वेर्णाच्या हायवेर तेका 5 जाणांनी सोडलेल्या. आतां आमी सांगता हे दिल्लीकार तुमचो आख्खो गांव विकतो घेतले. हे लक्षांत दवरात. जर आमी उठोवंक ना, जर तुमी भायर सरोंक ना, तुमचो गांव हो दिल्लीकारां कडेन आसतलो आनी तुमी तेंचे स्लेव्ज आसतले, मॉडर्न स्लेव्ज. सो हेच्या पयलीं हे जावच्या पयलीं तुमी जागे जायात आनी आर्जीक डावट करपाचे बंद करा. आर्जीक डावट करून आर्जी फोंडान पडपाचें ना, तुमीच फोंडान पडटले. देव बरें करूं. आमकां नाका, आमकां नाका. मेगा प्रोजेक्ट आमकां नाका. आमकां नाका, आमकां नाका. मेगा प्रोजेक्ट आमकां नाका. आमकां नाका, आमकां नाका. मेगा प्रोजेक्ट आमकां नाका. आमकां नाका. मेगा प्रोजेक्ट